घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार म्हणटा की आज आमकां साम चॅप्टर 86 वर्स 10 साम 86 वर्स 10 त्या सोम्याक आज आमी अर्घ दिवया. हप्त्याचो पयलो दीस जावन आसा. हो सोमाराचो दीस आशिर्वादाचो बेसांव आसो आनी सगळो हप्तो सनो रुळूंक तसो जेजू आमकां आदार दिवं दी बळ दिवं दी. पण देवाचे उतार म्हणटा की कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो आनी विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. वर्स 11 तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विस्वासीपणान हांव त्या वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. आज म्हज्या काळजाक तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. म्हज्या काळजाक शिकय. तायतर म्हज्या मोगाचे न्हू जण एकले आमचे हात उक्ते दवरया. आमी परत आमी हे सुतार जण एकले सांगात म्हणया कित्याक तूं एकलोच व्हरतो. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो. कित्याक तूं एकलोच विस्मिता तूं करताय. विस्मिता तूं कित्याक तूं एकलोच व्हरतो. कित्याक तूं एकलोच विस्मिता तूं करताय. विस्मिता तूं करताय. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो. कित्याक तूं एकलोच विस्मिता तूं करताय. विस्मिता तूं तूं एकलोच देव. तूं एकलोच देव. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. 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 तुजी वाट म्हाका दाखय आनी सर्वेस्परा. विश्वासीपणान आनी विश्वासीपणान हांव त्या वाटेन चलतलो. हांव त्या वाटेन चलतलो. आनी विश्वासीपणान आनी विश्वासीपणान हांव त्या वाटेन चलतलो. हांव त्या वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. म्हज्या काळजाक तुज्या शिकय. नांवाची भक्ती करूंक तुज्या नांवाची भक्ती म्हज्या करूंक काळजाक शिकय. म्हज्या काळजाक शिकय. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक तुज्या नांवाची भक्ती म्हज्या करूंक काळजाक शिकय. म्हज्या काळजाक शिकय. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. साम चॅप्टर 84 वर्स 11 पळय. साम चॅप्टर 84 वर्स 11 कित्याक सर्वेस्प देव आमचो सूर्य आनी ढाल. सर्वेस्प देव आमचो सूर्य आनी ढाल. कृपा आनी महिमा तो दिता. प्रामाणीकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना. आज तूं प्रामाणीकपणान चलतय जाल्यार सर्वेस्पर
आपली देणी तुका दिवंक इन्कार करचो ना. आज म्हज्या मोगाचें प्रामाणीकपणान चलोवं हे सकाळच्या वेळा आमचें काळीज, आमचें मौन, आमचें जिवीत आमी उक्तें दवरया. आपुरबायची टेस्टमनी भाव कोविनाची आयचे दिसा तुमी आयकतल्यात. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें ताका डॉक्टर म्हणल्यार तो लंडन शिकतालो UK आनी खाली ऑपरेशना खातीर बॉम्बेक आयलो. आनी आयिल्ल्या वेळार म्हाका मेळ्ळी ती आनी हर एक ब्रेस्तारा आराधनान तो भाग घेतालो. कित्याक पयले आराधना भाग घेवंक ना. आतां हर एक ब्रेस्त आराधना भाग घेता आसतना जेजूले मागले सोम्या ही बोट म्हजें ऑपरेशन डॉक्टरान म्हणलां सोम्या तूं वर्तो जावन आसाय, तुजें साध्य म्हणलें कितेंच ना, तूं खंडीत ऑपरेशन कॅन्सल करूंक शकताय. एक हप्त्या उपरांत हांगा ब्रेस्तारा मागण्याक येवन ताच्या मागीर परतून तो डॉक्टरा कडेन वता आसतना डॉक्टर म्हणूंक लागली हे बोट ऑपरेशन करची गरज आसना, सगळें सारकें आसा, ऑल रायट आसा. आज अपुरबायची ह्या भावाची टेस्टमनी आयका. त्या खातीर देवाची उतर म्हणटा की प्रामाणीकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक केदींच इन्कार करचो ना. केदळा प्रामाणीकपणान आज आमी जियोवया. प्रामाणीकपणान त्या सुम्या सांगता चलया. सगळो हप्तो सुम्या सांगता प्रामाणीकपणान जियोवया. म्हज्या मोगाचें प्रामाणीकपणान जियेता जाल्यार आमी आमचे भितर कुसाळ काय दवरूंक नजो, वायटपण दवरूंक नजो, वायट वस्तू आमच्या चिन्ह आनी मोतींत आमी दवरूंक नजो. सुम्या ते एक जावन रावया, सुम्या ते चिपकोन रावया. तोच आमचो आदार, आमचो भरवोसो जावन आसा. त्या खातीर गायनाद्वारी जेजूक आमी अर्घ दिवया आनी म्हणया, गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या मोना खातीर. हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती म्हणून जण एकली स्तुती गावन म्हणया वेळार गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या मोना खातीर. हालेलुया हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती, करून ताची स्तुती. गीत गावन स्तुती करया, गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या मोना खातीर. हालेलुया गावन, हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती, करून ताची स्तुती. गावया सगळे मेळून, गाऊया गावया गाऊया गाऊया स्तुती गाऊया गावया गाऊया गावया गाऊया गावया गाऊया स्तुती गावया सगळे सांगता म्हणून गावया गाऊया गावया गाऊया गावया गाऊया त्या सोम्या अर्घा देऊन म्हणया गावया गाऊया गाऊया गावया गाऊया स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मोना खातीर. जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया गावन, हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. करून ताची स्तुती. पातक्यांचो मोग ताणें केलो, पातक्याचो मोग ताणें केलो. आमच्या खातीर तो कुरसार मेलो. आमचे खातीर तो कुरसार मेलो. पातक्यांचो मोग ताणें केलो, पातक्याचो मोग ताणें केलो. आमच्या खातीर. आमचे खातीर तो कुरसार मेलो. पातकातावन म्हाका, पातकातावन म्हाका मुक्त केलो. स्तुतिताची गावच्या, स्तुतिताची गावच्या तयार केलो. पातकातावन, पातकातावन म्हाका मुक्त केलो. स्तुतिताची गावच्या, स्तुतिताची गावच्या तयार गीत केलो. गावन, गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. गीत गावन, गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. करून ताची स्तुती. हालेलुया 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 हालेलुया. We worship and praise you, Jesus. Glorify your name, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सगळे आम्ही तरी हात जाता जाला वयर पर्यंत सकाळच्या त्या सुम्या अर्घा दिवया.
ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया ताका आमी वंदया तो राय सोराय काकुळटार देव तो आमचो आसरो तो आमचो आधार तो आमचो भरवसो सोमाराचो सगळो दीस ताच्या हातान समर्पण दिवया सोमारा पर्यंत आयतार पर्यंत सगळो हप्तो आमी सुमेच्या मगर उबारया ह्या हप्ता हाताखालची कामां जावं फॉर आमचो बिझनेस जावं आमच्या घराबे आमच्या भुरग्या बळा कोणाची एग्जाम आसा सगळे आमचे जिवीत जेजूच्या मगर उबारया सोम्या तूं आमकां राखून व्हरतलो देव जावन आसाय तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिन वाजता तुका आमी स्तुती करता जेजू तुका आमी आराधन करता जेजू तुका आमी वगळसिता जेजू तुका आमी दिन वाजता तुका आमी जयकार म्हणटा जेजू जेजू आयचो दीस आमकां राखून व्हरतलो देव तूं जावन आसाय सांबाळून व्हरतलो धनी तूं आसाय आमचो आसरो आमचो आधार आमचो सर्वस्व तूं जावन आसाय आराधन तुका जेजू महिमा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका हगळाप तुका जेजू हालेलुया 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 त्या सुम्याक आज आमी अर्घ दिता आसतना हांगा आजची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया पयले भाव कोविनाची मागीर दुसरी टेस्टिमनी आमी आयकुया Praise the Lord. Jeremiah 32:27. I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me? My name's Cohen and I'm from London. 3 years ago, I suffered an injury on my left thumb while playing basketball. I'm studying physiotherapy in the UK. That's why I was aware that I required a surgery for my thumb. 3 months ago, I came to Mumbai. I met Brother Prakash and his team. I always go to Thursday services where Brother Prakash prayed for me once. I then proceeded to go to the doctor with an MRI. The next Thursday, my report came out and the doctor said I don't require surgery anymore. This was a huge blessing and a miracle for me because I did not need a surgery anymore. I want to thank Jesus. I want to thank our Lord, our Savior, for all his blessings. I want to thank Brother Prakash and his teams for the countless prayers and also their services. Thank you so much. हांव रायना उडपी टावन जुलय 3 तारखेर म्हज्या मांवाक कोरोना पॉझिटिव्ह आसले ताका ब्रिदींग प्रॉब्लेम आसल्यान आमी ताका हॉस्पिटलाक एडमीट करचें पडलें पूण त्याच दिसा म्हज्या 16 मंथ ओल्ड पुताक कोरोनाचे पुरा सिमटम्स आसल्यान आमी ताकाय चेक करचें पडलें आनी ताचे रिजल्ट पॉझिटिव्ह म्हणून आयले आमकां मस्त खंत जाली आनी त्याच दिसा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवें आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सगळ्यांनी तें सदांच रिपीट केलें आनी आमी ताचे पासत मस्त मागून आसल्या म्हजो पूत खंयचे वखद दिल्यारी वटाक कान घेनातलो पुरा भायर घालतालो जाल्यार 2 दिसान मागणेच्या बळान ताचे कोरोना सिमटम्स पुरा उणें जाले आनी 3ऱ्या दिसा तो संपूर्ण गूण जालो इतल्या व्हडा जाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळसंतान अर्घ दितां आनी ताचे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टीम तशेंच म्हज्या कुटुंबाच्या हर एका संद्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा थँक यू जीसस प्रेज यू लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ह्या सकाळच्या 5 बसोनी आमी जण एकली विस्वासान आनी भावार्थान उसान म्हणया साम चॅप्टर 33 वर्स 18 जी सर्वेस्परा भियेतात जी ताच्या विस्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात ताची दिश्ट ठेवलेली आसा साम चॅप्टर 115 वर्स 13 सर्वेस्परा भियोन चलतलेचेर तो आशीर्वाद घालतलो ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो साम चॅप्टर 34 वर्स 7 सर्वेस्परा भियेतल्यांक ताचो दूध वेडो घालता आनी तांकां सोडयता प्रभाव चॅप्टर 14 वर्स 26 सर्वेस्पराची भिरांत बलिश्ट राखण तांच्या भुरग्यांक तो एक आसरो साम चॅप्टर 103 वर्स 13 जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपल्या भियेतल्यांची दया करता परत हांगा असे 2 टेस्टिमनी आयकुया त्या सुमयाक आज आमी अर्घ दिवया हांव विन्नी मँगलोरतान देवान केल्ल्या उपकाराक अर्घ दिवन ही साक्ष दिवंक अपेक्षिता म्हाका जानेवारी म्हयन्यांत सडनली ब्रेस्ट सकयल दूख स्टार्ट जाली ती सोसूंक जायनातली कितें करचें म्हूण समजना हातान पयशे नातले हांवें मस्त बायबल वर्ड्स बरोवन दवरले हांव रिपीट करता आसली तशें हांव एक बऱ्या डॉक्टर्स अशी पावली आनी
डॉक्टरान सिस्ट जाला म्हणून कळ्ळें. सर्जरी जाली आनी कितेंच पयशांचे कस नासतना म्हजी सर्जरी बऱ्यान जाली आनी म्हजो बायोप्सी रिपोर्टूय नॉर्मल आयलो. देवाक जावं अर्गा स्तुती महिमा. तशेंच म्हजी दुसरी साक्स, म्हज्या नेसाक पाटीक दूख उठली. कितले डॉक्टर दाखयल्यार कितें प्रॉब्लेम म्हणून कळों ना. तशी हांव डिवायन कॅरिझमॅटीक ग्रुपाक मॅसेज घाली. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड म्हणलें. हांव आनी तांणी ते वर्ड्स रिपीट करते आसली. तशें बऱ्या डॉक्टर्साचेर वचून बरें वखद म्हणलें. आतां तें बरें जालां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. तशेंच देवाचें उतर रिपीट करता आसतना साबार म्हजे तशेंच हेरांचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्यात. मस्त जाणां बरेंपण लाभलां. देवाक जावं अर्गा. थँक्यू जिजस. देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर प्रकाश आनी सगळ्या टिमाक. देव तुमकां धराळ आशिर्वादीन भरून दी म्हूण मागता. थँक्यू. हांव मँगलोरतावन उलयतां. म्हज्या भयणीची साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या भयणीक किडनी स्टोन आशिल्लो 13 mm. तो डॉक्टरान ताका वखदान वेता म्हूण सांगलें, पूण तो वखदान तो फ्लॅश जावन वचूना. ताचे उपरांत तिका परतून इल्ली दूख आयली. तशें परतून आमी डॉक्टर येताना डॉक्टर स्कॅनिंग म्हणटाना तो म्हणाले तुजे बावल वॉल थीक जाला, तिका मोशनांनी करून कर्स जावन आसा म्हूण. ताचे उपरांत तो म्हणालो परतून तुमी स्कॅनिंग करयात म्हूण. स्कॅनिंग करतना तो स्टोन वचून येतलो. तशें जावन डॉक्टर म्हळें इमिडिएटली तिका शुगर हाय आसल्यान डॉक्टर म्हणालो शुगर कंट्रोल हाडया आमी आनी तिका सर्जरी करून सोडया म्हूण सांगलें. तशें तिका लेजर सर्जरी आली आज. हांवें ब्रदर प्रकाशाक इमिडिएटली पिटिशन घालें. ताणें म्हाका झकेरिया 2:9 रिपीट कर म्हूण सांगलें. हांव ऑपरेशन थिएटरच्या भायर बसून तें रिपीट करून थासल्ली. 1.5 घंटा उपरांत तिची सर्जरी जाली आनी डॉक्टर म्हणालो सर्जरी बरो कश्ट जाली करूंक, पूण ती आतां बरी आसा. आनी तेणें म्हाका स्टोन आनी परत दाखयलो. आतां ती हुशार आसा. इतलो व्हडलो अजाप केल्या धन्या देवाक हांव थँक्यू म्हणटां. तिची भलायकी बरी उरल्या थँक्यू म्हणटां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक तांणी म्हज्या भयणी खातीर मागल्ल्याक हांव थँक्यू म्हणटां. अर्गां जेजू तुका, होगलाब जेजू तुका, स्तुती जेजू तुका, महिमा जेजू तुका. सकाळच्या वेळा मोठो नियाळ आमी करया. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्स 33 टावन 34 एगडे आमी आयकूया. वेळार फटवून पडनाकात. फटवून पडनाकात. पळया, फटवून पडनाकात. आयची से मोठो नियाळ भाव कोविनाची अपूर्बाईची टेस्टमनी तुमी आयकल्यात. आज म्हज्या मोगाच्यान एक मोठे उतार आमच्या काळजांत आमी जागोवन दवरूंक जाय. आमी जायते पटी संवसाराचेर विस्वास दवरन, काल्पनीक काणयेचेर विस्वास दवरन आमी फटवून पडटा. जेजू आयला म्हाका आनी तुका बादशावी लाभोंक हे उडास दवरूंक जाय. दुसरें, जेजू आयला ह्या संवसारांत साल्वसां वाडच्या खातीर. तिसरें, जेजू आयला बरी शुभ वार्ता घेवन, बरी शुभ वार्ता, भिरांतेची शुभ वार्ता घेवन न्हय. त्या खातीर शुभ वार्ता, शुभ वार्ते म्हळ्यार बरी शुभ वार्ता. जेजू आयला पिडेस्तां खातीर उडास दवरूंक जाय. तिसरें, जेजू आयला कश्टांतल्या खातीर, दुखां गळयतल्या खातीर. त्या खातीर जेजू म्हणटा की भलायकी आसल्यांक वैजाची गरज ना, भलायकी नातल्या खातीर हांव आयला. एक आमच्या मदीं उडास दवरूंक जाय. कित्याक म्हज्या नियाळांत हांवें हर एक दिसा मागचें सोम्या हांवें अस्कत, सोम्या अस्कत. म्हज्या अस्कत काय खातीर तूं आयलाय. म्हज्या उण्यापणा खातीर, म्हज्या अस्कतपणा खातीर तूं आयलाय जेजू. हांव योग्य नातलो. म्हज्या मगच्यान हर एक वेळा सोम्या मुखार आमी खालती जावंक जाय, खालती जावंक जाय. हर एक वेळा सोम्या मुखार आमी नम्रतेन जिवंक जाय. सोम्यान कसो सोमी खालतो जालो तशें तें खालत्यापण आज आमी अनुभव करूंक जाय. पळया उतर म्हणटा फटवून पडनाकात. वायट संगत्या वरवीं बरी साल पाड जाता. वायट सांगात्या वरवीं बरी साल पाड जाता. पाड जाता. वायट सांगात्या वरवीं, वायट उलोवण्यात वरी, वायट उलोवण्याच्या पंगडांत जावं फुरो हेरांक फसोवच्यांत, हेरांक वायट करच्यांत
आज जायते पटी आमच्या जिवितांत आमकां कळनातल्या बरी आमी वायट सांगातपण धरता आनी हेरांचे उलयता आमकां कळना आमी परफेक्ट आसा म्हूण चिंता जायते पटी वय म्हज्या मोगाचें आमी अस्कत त्या खातीर आमी हर एक दीस जेजूचो आदार सोदून घेवंक जाय पण हांगा म्हणटा की फटवून पडनाकात वायट सांगात्या वरवीं बरी साल तुमची पाड जाता बरी साल आसली तुमच्या भितर तुमी बरी आमी हर एक मनशां सैमात आमी बरेपण करनासा आमी बरी पाड एकलो देंवसार आज तुजी सून पाड न्ही तुजो जावय पाड न्ही जावफ्रो तुजी शेजारन पाड न्ही आज तुझ्या वाड्यांत आसा ती पाड न्ही तुज्या कंपनीन काम करता ती पाड न्ही पाड एकलो तो देंवसार ताची कामां पाड करची आनी हेरांक वायट करचे हेर दुरसोवचे हेर उसांबळे करोवचे आदलोन घालोवचे ताची संवय जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक देव बरो देव काकूदार ताची भुरगीं आमी जावन आसा सदांच पवित्र जायचे म्हणून ही देवाची मांडावळ त्या खातीर आमकां आदलोन घालतना आमी चिंतूंक जाय कित्याक आदलोन पडटा आसा आमी आज कोणाद्वारे तो रिगता भितर आनी आदलोन घालयता पळय परतून आमी कंटिन्यू सगळे वाचचे आमी फटवून पडनाकात वायट सांगात्या वरी बरी साल पाड जाता प्रत्येक तरां पळय सैराणाक फाटी येया पयले चिंता कित्याक आज माय सुन्या मदें आमच्या मदें झगडे जाला कित्याक आज गौ बैला मदें झगडे जाता सगळे परतून वाचचे आमी वर्स 34 आमी पळय घडये बरं सैराणाक पाटी येया आनी पाताक करचे सोडा सैराणाक म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी सैराणाक पाटी या आनी पाताक करचे आमी सोडया कित्याक म्हळ्यार पाताक जावन आसा देंवसार आमकां कळीत नासलें आमचे भितर रिगोवन कितले आमचो फुडार तो आज नाश करते आसा आमच्या कुटुंबाची बी तो नाश करते आसा कितले पटी आमकां वयर दवरता फुकारून दवरता आनी एकच पटी आमकां सकल्यान सोडटा परतून पळय जाकोबाच्या पत्रांत 4 आनी 7 वळी एकडे पळया जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 7 एकडे वाचचे आमी देखून देवाक तुमी खाल जाया देंवसराक आड रावा आनी तो तुमचे तान फळटलो परतून म्हणटा पळया देखून तुमी देवाक खाल जाया देवाक खाल जावचें म्हणल्यार कशें आज तुझ्या गोबायला मध्ये उसांबळ जाता झगडे जाता मनोबे थंड इरार बेजार येवन उसांबळीची मोडा काम करता आसतना तूं शांत राव त्या दाळा पयलो तुजो गुण जावन आसा तूं देवाक खाल जाताय देवाक खाल जाताय म्हळ्यार देवसर आड रावले म्हणून अर्थ जावन आसा हे 15 मिनटां उसांबळ जाताली तुज्या कुटुंबा मध्ये हे 15 मिनटां उपरांत शांत जातले कित्याक ती लारा तुज्या कुटुंबांत चड मारची ना कित्याक जेजूक तुवें पयलो जागो दिलाय जेजूक तुवें प्रथम स्थान दिलाय जेजूक तुवें जिवितान केंद्रीत करून दवरलें कित्याक म्हळ्यार तूं खालतो जालोय जर तूं खालतो जाताय तूं वर्तो जातालोय आज म्हज्या मोगाचें न्हू खालतिकाय आमची जिवीत हांवें तुमकां आयतारा दीस म्हज्याच कामाचे विशय शिकोवन दिल्ली 2 दीस हांव फस्ट कामाक लागल्या वेळार अशें कश्ट हांवें काडले की ते सोसूंक जावनातलें म्हज्यान हांवें एक पटी चिंतलें हांव इंडिया परतून धांवता म्हणून दुसऱ्या फावटी चिंतलें ना ह्या गांवांत हांव आयला सुम्या तुजें राज म्हाका परगटणी करूंकूच जाय तुज्या महिमे खातीर म्हाका जिवंकूच जाय ह्या गांवांत हांवें तुका अर्घा दिवंक एक जमत करूंकूच जाय हें म्हजें काम जावं आसा त्या खातीर कितले कश्ट येवं दी कितले दूख येवं दी कितली इरार येवं दी हांव शांतपणी रावतालो त्याच एका हप्त्यान देवान म्हाका बऱ्यांतली बरी कामां दिली परतून सुमार 3 वर्सां कांयच प्रॉब्लम ना 3 वर्सां मागीर सगळीं म्हजी कामां गेली परतून एका व्हडल्या बंगल्यान काम मेळ्ळें त्या बंगला 1 वीक म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुकां गळोवंक लागली तितले कश्ट म्हाका भोगले त्या कामाक जाल्यार हांव शांतपणी त्या सुवातेर हांव काम करूंक लागलो म्हज्या मोगाचें न्हू एका म्हयन्यान त्या मॅडमीन सगळो बंगलो आनी बंगल्याची चावी म्हज्या हातांत ती UK सेटल जाली वर्साक 2च पटी येताली एक हप्तो रावताली तांतू म्हजें सगळें होल लायफ देवान सेट करून दिलें आनी जाय जाल्ल्या बरी हांवें तो म्हज्या लायफान तरी ग्रेस काय त्या बंगल्यांत आसली पयलें पळोवंक ना ताच्या मागीर हांवें पळोवंक ना तसली ग्रेस काय त्या बंगल्यांत हांवें पळयल्ली व्हडलें स्विमींग पूल 4 माळयेचो बंगलो सकयल सगळे ग्रावंड फ्लोर पिक्चराचें थिएटर आनी एकलो सगळें हँडल करनासलो मात्र न्ही ती वर्साक 2च पटी येवचें तेणें आनी
एक एक हप्तो रावतले मागीर वेताले सगळो हप्तो हांव भायर काम करता सगळो म्हयनो भायर काम करतालो आनी थंय म्हाका सॅलरी मेळटाली हांगाय सॅलरी मेळटाली कित्याक देव आपल्या भुरग्यांक केदींच सोन घालना त्या खातीर आज आमच्या जिवितान कश्ट आसा दूख आसा बेजार आसा शांत रावा आनी कंटिन्यू आमी देव अर्घ दिवन आमचो फुडार आमी चलोवन मुखार या खंडीत जावन देव आमकां राखता आनी सांबाळटा. फर्स्ट जॉन चॅप्टर 2 वर्स 16 देवाचें उतर आमकां म्हणटा की संवसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्त मांसाचे वंदवण्यो दोळ्यांची पुसणवणी तशेंच जीवनाची पोकळ दौलत हे सगळे बापातावन न्ही पगार संवसारांतावन आयिल्ले. परतून इकडे आमी वाचया संवसारांत असले सगळे म्हणजे पळया संवसारांत असले सगळे म्हणजे रक्त मांसाची वंदवण्यो दोळ्याची पुसलवणी तशें जीवनाची पोकळ दौलत थोडे कांयच उपकार पडना ते दौलत पोकळ दौलत हे सगळे बापातावन न्ही बगर संवसारांतावन आयिल्ले जावन आसा. हे बापातावन न्हीच न्ही बापातावन देवून आयिल्ली ग्रेस काय आशिर्वादा बेसांवां ती कोणाच्यानच घेवन वचूंक जायना. कित्याक म्हाका कळीत आसा 11 वर्सां हांव इस्रायल कितें काम केलां म्हज्या मोगाचें न्हू होल म्हजें लायफ देवान 11 वर्सां भितर बांदून हाडलां. कित्याक म्हळ्यार साम 121 वर्स 1 and 2 पळय साम चॅप्टर 121 वर्स 1 and 2 आमकां देवाचें उतर म्हणटा की पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंयतावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. कित्याक ताचे तावन हर एका दिसा आमच्या जिविता आदार येवंक जाय हर एक दिसा ताणें आमकां राखून उरूंक जाय हर एक दिसा ताणें आमकां सांबाळूंक जाय. कित्याक हर एक दिसा ताचो आदार आमी मागून घेवंक जाय. संवसाराच्या पोकळ्या दौलतेक संवसाराच्या कुशालकायेक संवसाराच्या वस्तूचेर न्हय म्हज्या मोगाचें न्हू हे सगळे बापातावन न्हय. त्या खातीर बापातावन येवची खरी ग्रेस काय सदांनीच अनुभव करया. ते जावन आसा पवित्रपण भाग्यवंतपण कृपा बेसांवां देवान दिल्ले वयस जाल्यार खंडीत जावन ते कोणाचें घेवन ह्या सोन व्हरूंक जायना. इवन कन्नडांत एक हात आयकला जावं मनशांनी दिल्ले थोड्या दिसा देवान दिल्ले अखेर पर्यंत. त्या खातीर मनशान कोणूय आमकां दिता म्हणला दिला फाल्यां ताणें सांगून दाखयला जो देवान दिला तो केदींच म्हज्या मोगाचें न्हू परतून सांगून दाखयना. कित्याक देव विस्वासी हांवें तुका इतलें दिलें हांवें तितलें दिलें देव केदींच सांगिना. मनशांनी दिल्ले आज न्ही फाल्यां परवा सांगून दाखयता जावं फ्रो जाल्यार देव विस्वासी जावन आसल्या कारणा खातीर देव आमचो इतलो मोकर नासल्या कारणा खातीर ताणें दिल्ले तो केदींच सांगूंक दाखयना. मनशान दिल्ले थोड्या काळाक देवान दिल्ले अखेर पर्यंत. परतून आमकां देवाचें उतर म्हणटा की पळया फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 19 to 20 एकडे वाचया वेळार तुमच्या कुडी पवित्रात्म्याची मंदिरां म्हण तुमी नेणात गी तोच आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्ही देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. तुमी तुमचीच आस्त न्ही वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्या देखून तुमच्या कुडीन सदांच देवाक महिमा दिया. कश्टाच्या वेळार दुखाच्या वेळार इराराच्या वेळार हर एक दिसा देवाक महिमा दिया. कित्याक तुमची कुडी देवाचें मंदीर. जायते पटी म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या दिसा आमच्या जिवितांत आज आमची कुडी देवाची मंदिर आसा. देवाक आमच्या कुडीन महिमा दिवंक जाय. हालेलुया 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 हालेलुया. आमच्या चालत्या जिवितांत जायते पटी म्हजी कूड देवाची मंदीर म्हज्या सुनेची न्हय म्हज्या जाव्याची न्हय म्हज्या पुताची कूड देवाची मंदीर. म्हज्या पुता समज चड मोग करचो सुनेचो ना सुनेचो मोग ना म्हज्या जिवितांत. जायते पटी म्हज्या मोगाचें न्हू जायते पटी आमच्या चालत्या जिवितांत आज म्हजे दुयेचो मोग करता जाव्याचो कित्याक मेळ्ळा काय वो न्हय म्हज्या मोगाचें न्हू. आज देवाचें उतर म्हणटा की परतून इकडे बऱ्या रितीन वाचया आमी तुमची कुडी पवित्र आत्म्याची मंदीर. जावं फ्रो तुजे दुयेक जावं फ्रो तुका मेळ्ळो जावय जावं फ्रो तुका मेळ्ळी सून जावं फ्रो आज पूत वाठेवा तुमची कुडी पवित्र आत्म्याची मंदीर म्हण तुमी नेणात गी तोच आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्ही देवान ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. तुमी तुमचीच आस्त न्ही वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्या देखून तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज कोणाक हीन करून उलो न्हू तांकां सकयल घाल तांकां केंडू न्हू तांच्या दोळांतल्यान दुकां गळोवचें न्हय. ह्या सोमाराच्या दिसा आमी जण एकल्या मानान पळोवया. जावं फरो तुज्या आवय बापायक माय मावाक सुनेक जाव्याक हर एकल्याक कसो तुजो मोग करताय
तुज्या पुताचो मोग करताय, तुजे दुयेचो मोग करताय, तशेंच भायर तो न्हयला तांचोय आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. तशेंच आज भुरग्यांनू प्रत्येक तुज्या आवय बापेचो मोग करूंक जाय, माय मावाचो मोग करूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आज आमच्या कुडीन देवाक महिमा दिवचे जाल्यार आमी खालतेपण पांगरूंक जाय. एक घडी पर आमचे दोळे आमी धांपया, आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. आमी खंय चुकलां जाल्यार ह्या मोठव्या शिकोवण्यान परत आमी जेजू लागीं या, पाताक रडून जिवीत बदलया. एक एक दिसा मोठव्या नियाळाद्वारे जेजूच्या मोगा लागीं आमी रावया. पुस्तोण्याच्या आत्म्याक, उसामोळेकरच्या आत्म्याक आमच्या काळजांत आमच्या मनांत जागो दिनासतना देवाची महिमा सदांच आमी गावच्यात आसली. ह्या कुडीन देवाक महिमा दिवच्यात आसली. हर एकली बाबणी आमी देवाच्या महिमे खातीर जिवच्यात आसली जावं दी म्हणून आज मागया. मोगाळा बापा, जेजूच्या नांवान आज आमी मागता बापा, आमचो आत्मो चिन्ना कुडकुडीचे सर्विश्वे आमी तुज्या मुखार उबारता बापा. सगळे आमचे उण्यापण नसकत काय इरारे बेसारे पयस कर. आमच्या कुडीन हर एक वेळार आज तुका अर्घ दिता आसतना एकामेका मानान पळोवंक आमकां कृपा आनी बळ लाभय. कोणाच्या दोळांतल्या दुखा गळी नासतना, कोणाकी दुखय नासतना आज जण एकल्या ते माया मोग जिवची कृपा बळ सकत आज आमकां फाव कर. आज कोणाक काम ना, कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोण ICUत आसा, कोण वेंटिलेटर आसा, कितल्या लोकांनी उपास मागण्याक आज नांवां दिल्यात. आज कोणाक कॅन्सरान वळवळते आसात, किमो घेवचेर आसात, आज खंयचें ऑपरेशन गँग्रीन जालां जावं फ्रो जेजू जण एकल्यांक तुज्या रक्तान नितळ कर. वायटात निवळ हो सोमार असो दीस आमकां आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कृपेचो फळां दीस जावं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें एक 5 मिनटां इल्लेशें चड उणें जावन आसा, दया करून इल्लें एडजस्ट करून वसा आनी खंडीत जावन निरंतर मागता. ह्या मोठव्या नियाळा दरवी आमी जेजूच्या मोगा लागीं एक जावन रावया. सुम्या लागीं आमी पाटी या ताचे थंय एक जावन रावया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आस्वाद आयकुया. जेजू कारगा महिमा वाखाणणी. हांव मारिया गोंयांतल्यान उलयतां. म्हाका आनी म्हज्या पुताक बरेंपण मेळ्ळां तें हांव सांगूंक सोदतां. म्हजें बरेंपण म्हणल्यार म्हज्या गोमट्याक एक गूंट येयलोली आनी म्हाका दुखताली. हांवें देवा लागीं मागलें आनी तेल लायलें आनी ती 3 दीस म्हळ्यार 3 दिसान म्हळ्यार ती गेली. तशें म्हज्या पुतान एक एजंटाक पयशे फारीक केलोले 50,000 भायर वता म्हूण. तो तेका नाडून गेलो. मागीर हांवें म्हजो पूत बेजार जालो म्हणून मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशा पेटिशन धाडलें आनी तेणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें, देवा उतर दिलें, तें हांवें वाचलें. आनी आतां म्हजो पूत कामाक गेला, बोटीर गेला आनी कामां लागला. देवा कारगां दिनवास महिमा वाखाणी. तशेंच ब्रदराक आनी ताची टिमीक देव बरें करूं म्हणटा आनी ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. आनी अशें म्हाका जायतें बरेंपण मेळलां म्हूण देवाक हांव आर्गां दितां. हांव कारकळटावन उलयतां. म्हज्या भयणीच्या चेरक्याची साक्ष दिवंक आशिता. म्हज्या भयणीच्या चेरक्या कठीण ताप आनी वंक आसली. तशें ब्रदर प्रकाशाक आमी कॉल केलें, ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें, तें आमी रिपीट करते आसल्या. तशें दुसऱ्या दिसा ताचे ताप आनी वंक रावली. येदे व्हडला जॉब केल्ल्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हाकाय मस्त बरेंपण लाभलां, देवाक हांव अर्गां दितां. आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तशें तांकां बऱ्या भलायकेंत राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव बायंदर जावन उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशिता. म्हज्या घराचें मस्त लिकेज आसलें सिलिंगार आनी आमचे वयलो फ्लॅटाचो मालीक ताच्या घराचें काम करूंक तयार नासलो. कितले रिक्वेस्ट केल्यार तो आयकच नासलो. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन घालें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव आनी म्हजी भुरगीं सदांच ते रिपीट करतालें. त्या मनशाचें मन परिवर्तन करून ताणें ताच्या घराचें काम करून म्हणून ताचें मन परिवर्तन करून म्हणून देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी तांचें घराचें काम करूंक आमकां परमिशन दिली आनी आमचें लेकीच प्रॉब्लम सॉल्व जालें.
म्हजे मागणें आयकल्या धन्य देवाक अर्गां दिता आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करून म्हणून मागता. सो अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळप तुका सुम्या जेजू. Praise the Lord. My name is Louisa. My first testimony on 1st July, my 3.5-year-old daughter Grisel fell sick. She had cold, cough and fever. She was taking medicine but not getting well. After 15 days, doctor said she got chest congestion. Doctor changed the medicine and said if baby not getting well, we have to do X-ray. I put petition. They gave me verse. I was repeating the verse and my baby was healed. My second testimony. I'm 43 years old. In month of July, I missed my periods on the date. I put petition. They gave me verse and I was praying continuously. And in few days, I got my periods. My third testimony. My husband was applying for CDC, which is required for ship job, to various agents from past 3 years. I put petition. They gave me verse. I was repeating the word. And finally, my husband received CDC. Fourth testimony. My husband left eye was paining and watering a lot. We checked with the doctor. Doctor said he has to undergo operation. I put petition. They gave me verse. I was praying. Then we took second opinion with another doctor. Doctor said the cataract is not yet formed and he can wait for 1 year for the operation. The last testimony, in July, through sonography, we came to know there is 5.2 mm kidney stone in my kidney. I started Ayurvedic medicine and I put petition. They gave me verse. I was repeating continuously. In 3 days, my kidney stone came out. I give thanks to God for all the wonders. I'm sorry for late testimony. I thank Brother Prakash and his team. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus.